तुवें आमकां आमचें गोंय सांबाळूंक तुवें आमकां हेल्प करूंक जाय आसलें म्हटल्यार तूं आमच्या अगेन्स्ट उलयता। जर तर आमच्या टॅक्सीकाराक कोणी माफिया म्हटलो जाल्यार आमी कोर्टाक व्हरतले त्या मनशाक, आमी वोगी रावचे ना। कित्याक वोटिंग करून तुमकां आमी निवडून हाडटा आमचें बरें जावंक जाय म्हणून, जाल्यार तुमी आमच्या अगेन्स्ट स्टेटमेंट करता। म्हजें नांव सुनील आनंद नायक, हांव नॉर्थ एंड साउथ गोवा टॅक्सी युनियनाचो प्रेसिडेंट। पयर एक आमचो ऑनरेबल सीएमान एक स्टेटमेंट केलो, जो आमच्या टॅक्सीच्या अगेन्स्ट तेणी स्टेटमेंट केलो। आमी सीएमाक सांगूंक सोदता की जे पळय फ्लायट दिल्लीच्यान तुमी म्हणटा न्हू गोंयान 2,500 येता, तर म्हाज्या नॉलेजी प्रमाणे इतली रेट ना, कमीत कमी 7,500 रुपया तरी रेट आसा वन वे। कित्याक म्हाका खबर आसा की आमी एकदां तिकेट बूक केल्ली गोवा टू बेंगलोर वचपाक 1 म्हयनो पयलीं, कोणी म्हटलें की सवाय मेळटा म्हणून, जाल्यार आमकां ते 3,000 रुपया चार्ज केले आनी तितून कमीत कमी 220 पॅसेंजर आसले। आतां आमी सीएमाक विचारूंक सोदता, सर ज्या फ्लायटान पळय तुमी ते म्हणटा 2,500 रुपया घेता न्हू, त्या फ्लायटान कितले लोक येयले आनी आमी ते तुमी म्हणटा टॅक्सीन ताका 3,000 रुपया घेतले न्हू, डेमायज भाडें घेतलें म्हणटा, जाल्यार आमचे गाडी ते कितले जाण गेले। जर 6 सीटर आसत जाल्यार 6 पॅसेंजर वयतले, जर 4 सीटर जाल्यार 4 सीटर, जाल्यार 3,000 कितें म्हारग जाले। सीएमान पळय आमकां आदींच लोक टॅक्सीकारांचे नांव बोबो मारीत आसा आनी तूं आमचो एक बापूय कसो, तुवें आमकां आमचें गोंय सांबाळूंक तुवें आमकां हेल्प करूंक जाय आसलें म्हटल्यार तूं आमच्या अगेन्स्ट उलयता। म्हणजे तुज्या मनान कितें आसा तें आमकां मातशें सांगचें की बाबा तुका गोंयकार नाकात, तेंवूय सांगचें आमकां। कित्याक वोटिंग करून तुमकां आमी निवडून हाडटा आमचें बरें जावंक जाय म्हणून, जाल्यार तुमी आमच्या अगेन्स्ट स्टेटमेंट करता। आमकां खूब दुखलेलें आसा हें, कित्याक खरो स्टेटमेंट करप, बाबा खरी रेट आहा ती करप। देमायज पयशे घेतले आमी केन्नाच देमायज पयशे घेवंक ना। देमायज पयशे घेता जाल्यार तुमचे डिपार्टमेंट आसा, ते डिपार्टमेंट आसा तांकां सांगा बाबा कोण डेमायज पयशे घेता तांकां तालांव दिया म्हणून। आतां तुमी पळयला आसा सगळी कडेन टॅक्सीकारांकूच टोकन दिल्लो आसा, टॅक्सीकार टॅक्सीकार टॅक्सीकार। आतां आमी म्हाजें युनियन जाल्यार आमी इतलें सांगूंक सोदता कोणाकूय, हांव सरकाराक अशें म्हणना, कोणाकूय सांगता, जर तर आमच्या टॅक्सीकाराक कोणी माफिया म्हटलो जाल्यार आमी कोर्टाक व्हरतले त्या मनशाक, आमी वोगी रावचे ना। कोणीय माफिया म्हणून आमी वॉर्न करता आनी ते युट्यूबरवाले बीन येता आनी गोंयचें नांव पिड्ड्यार करता पळय तांकां आमी फाटीं रावचे ना कोर्टाक व्हरपाक। आमकां तुमी डिफेम करूं नाका, आमी नीज गोंयकार, आमच्या काळजान हातूंत गोंयचो मोग आहा, तुमच्या नासत। आयज तुमी गोंय इकतले आनी पळयतले भायर, ते गोंयकार गोंय आमकां सांबाळूंक रावचें पडटलें आसलें। देव बरें जावं।